देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता जर तर आमी पळोवंक गेल्यार जेजू नेराच्या ओपारीचो अर्थ सांगता. शिसांक ह्या नेराच्या ओपारीचो अर्थ कळना देखून ते सोमया लागीं इसारतात आमकां ह्या ओपारीचो अर्थ सोडोवन सांग म्हणून. आनी उपरांत जेजू तांकां सोडोवन सांगता सर्गीचें राज अशें म्हूण येत. एकल्यान आपल्या शेतान बोरें बी ओंपलें. पूण सक्क न्हिदोन आसतना दुस्मान आयलो आनी कितें बोरें बी म्हळ्यार गोव ओंपुल्लो आनी ताच्या मदें येवन ताणें कितें केलें म्हळ्यार नेर ओंपोवंक गेलो. नेर म्हळ्यार खंयच्याक उपकार नासलेलें बी. ह्या उपकाराक पडनासलेलें. त्या शेतकाराक तें उपकाराक पडना. ताच्या दुस्मानान येवन ओंपलें. आतां हें बोरें बी कोणें ओंपलें म्हळ्यार मनशा पुतान जेजू क्रिस्तान. आनी शेत म्हळ्यार हो संवसार. ह्या संवसारान ताणें येवन ओंपलें. बोरें बी म्हळ्यार राजाचीं भुरगीं आनी नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी. बोरें बी बी म्हळ्यार राजाचीं भुरगीं, सर्गी राजाचीं भुरगीं आनी नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी. नेर ओंपलोलो कोण म्हळ्यार दुस्मान आनी देंवचार. लुवण म्हळ्यार संवसाराचो अंत आनी लुंवतालेच देवदूत. पळया हांगा बोरें बी कोणें ओंपलें? मनशा पुतान. आनी आमी कान जाल्यां देवाचीं भुरगीं जाल्यां. हांगा क्लियरली सांगता तें बोरें बी म्हळ्यार देवाचीं भुरगीं. ह्या सर्गींची कितें सांगता? राजाचीं भुरगीं, सर्गी राजाचीं भुरगीं. आतां सर्गी राजाचो भुरगो हांव वयगी नैगी म्हणून आमी एक आमकांत विचारन पळयचें. सर्गी राजाचीं भुरगीं आमी कशीं जाता? देवाचीं भुरगीं आमी कशीं जाता? आमच्या बापा म्हणल्या वरवीं आमी देवाचीं भुरगीं जाता ही खंडी जायना. जुआंवच्या पयल्या अध्यायांत क्लियरली सांगता 12वें वाक्य कोणें पुरा क्रिस्ताक स्विकार केला. कोणें पुरा जेजूक सोमी आनी धनी म्हजो सोडवणदार म्हज्या बदलाक कुर्सार तो मेला म्हणून कोणें पुरा स्विकार केला ती सक्कड देवाचीं भुरगीं जाल्यात. पण ही सर्गी राजाचीं भुरगीं. जर तर जेजू क्रिस्ताक स्विकार करूना, जेजू क्रिस्ताक स्विकार करचें म्हळ्यार क्रिस्ताक आयकोवचें आनी ताच्या वाटांनी आमी चलचें जावन आसा. ताच्या मार्गान आमी चलचें जावन आसा. जेजू सांगता न्ही जुआंवच्या 14व्या अध्यायान 6वें वाक्य हांवूच जावन आसा वाट जिवीत खंय? सर्गा वचूंक. सर्गा म्हजे मरीफात गेल्या शिवाय कोणी म्हज्या बापा चडशीन वचोंक जायना. सो आमकां सगळ्यांक सर्गा राजांक वचोंक एक वाट क्रिस्त. आनी हो क्रिस्त म्हजे थंय ना जाल्यार हो क्रिस्त कसो मेळटा? शुभ वार्ता आयकून. शुभ वार्ता आयकल्ले वरवीं क्रिस्ताची सोडवणेची बरी खबर आमी आयकल्ले वरवीं म्हळ्यार क्रिस्तान म्हाका दिल्ली सोडवण ती बरी खबर आमी आयकल्ले वरवीं हांव देवाचो भुरगो जाता. मात्र न्ही ही आयकून हांवें स्विकार केल्ले वरवीं म्हाका पवित्र आत्मा मेळटा आनी ह्या पवित्र आत्म्या मुखांत मात्र देवाचें येवजण म्हाका कळीत जाता. मोगाच्या भाव भयणीनो आनी एक कुशीन नेर म्हळ्यार दुस्मान. हो संवसार आमकां कितें करता म्हळ्यार आमचो दुस्मान सैतान आमकां कितें करता म्हळ्यार ह्या सर्गींच्या राजाची बरी खबर आयकूंक सोडिना. आयकूंक सोडिनासले वरवीं आमी देवाचीं भुरगीं जायना. आज जायतल्या जाणांक कितें जायचें गे म्हळ्यार कुडीक धादोशी करचें मात्र जायचें. पूण तांचे थंय पळा येना. क्रिस्ताक खंयचे उपकारा पडना. देवान आमकां रचलेलें ताका उपकारा पडाचें म्हूण. पूण आमी ताका उपकारा पडना. कित्याक गे म्हळ्यार क्रिस्त आमचे थंय ना. क्रिस्त आमचे थंय आसल्यार मात्र देवाक आमी उपकारा पडटा. क्रिस्त आमचे थंय ना जाल्यार आमी एक सांप्रदायीक रितीन या धार्मीक रितीन क्रिस्ताक स्विकार केला हें खंयच्याक उपकारा पडना. धार्मीक रितीन जर तर आमी सोम्याक ह्या क्रिस्ताक आमी स्विकार केला जाल्यार ते उपकारा पडना. भागार हें भावार्थान हें स्विकार करूंक आनी क्रिस्तच म्हजो सोमी आनी सोडवणदार म्हज्या बदलाक तो मेला आनी ताच्या वाटांनी हांवें चलचें जावन आसा. क्रिस्ताक आमी स्विकार करतना शुभ वार्ता आमी स्विकार करतना आमचे थंय पवित्र आत्मो येता. आज कोणा थंय पवित्र आत्मो ना ती पुरा एका लेखान हांवें सांगचें ही सैतानाची पिळगी. हांगा आसा न्ही दुस्मान सैतानाची पिळगी ही पुरा नेर. आनी त्या जजमेंटा दीस नेर ताका देवदूत कांय करतात सर्गीन हांव देवदूत धाडटा देव बऱ्यांक एकठांय करतले आनी सर्गींच्या राजांत व्हरतले आनी पातक्यांक आनी कोठ्यांक वायट जिणी जियेतल्यांक वायट जिणी म्हळ्यार आमच्या लेकार न्ही क्रिस्ता कोणें स्विकार करूना ती सक्कड जियेतल्यांक
उज्याच्या आकड्यान घालतले आणि नितीवंतांक आपल्या बापाच्या राजान तुरया बरी पळजळचें करतले. तुमकां कान आसा जाल्यार ऐका, नाल्यार सोडून सोडा. तुमकां कोणाक कान आसा जाल्यार ऐका. जेजू क्लियरली सांगता. इल्लें जेजू रागान सांगले बरें दिसता. तुमकां कान आसा जाल्यार ऐका. एंत फायनल. आमेन.